गजाननाय नमः। ॐ लम्बोदराय नमः। ॐ शूर्पकर्णाय नमः। ॐ विघ्नहर्ताय नमः। गौरी हर को आंतरिये गुड़ लड्डू साई सुरवर को महिमा कहीं न जाए लागत हो मन को। जय देव जय देव जय जय श्री गणराज विद्या सुखदाता धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा वरदवता। नमस्कार। सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ चावडी हेंचे वतीन सगळे काणकोणकारांक गणेश चतुर्थीच्यो शुभेच्छा। वो गणेश चतुर्थीचो उत्सव सुखाचो, समृद्धीचो आनी बरो भरभराटाचो काणकोणकारांक आनी सगळे जनते जावचो ही गणेशा कडेन आमची मागणी। सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ चावडी काणकोण एक काणकोणा भितर सगळ्यांच्यानी जुने मंडळ 1978 ह्या मंडळाची सुरवात जाली आनी ही वाटचाल करत करत आमी आज 46वो गणेशोत्सव हो मनयतात। आमचो गणेशोत्सव मंडळाचो उत्सव हो 9 दिसांचो आसता आनी 9 दिसांची महापुजा जावन आमी 10व्या दिसाक हेजें विसर्जन करतात। जरी आमचे मंडळ जुनी जालें आमी लोकांच्यो ह्या मंडळा तर्फे लोकांच्यो भावना लोकांच्या सुखा दुखाक आमचो सदांच सिंहाचो वांटो आमी दवरलो आसा। तो सामाजीक क्षेत्रां आसूं, शिक्षणाच्या क्षेत्रां आसूं, आरोग्याच्या क्षेत्रां आसूं जावं खंयच्याय गरजवंताक ह्या मंडळा तर्फे सदांच भरीव मदत अशी जाल्ली आसा। आतां खूब जाणांक असो प्रश्न पडटा की मंडळ जुने हेंचो वाव चड पूण देखावो नासता। आमी ज्या देखाव्याक जो खर्च जाता तो आमी कमी करून तोच पयसो त्याच देखावाचो पयसो आमी गरजवंत लोकांक जेंकां नितांत गरज आसा तेमकां आमी सदांच आमचे तर्फे हातभार लायतात। खंयचेय कोणाचें प्रपोजल येवं ताका जात धर्म भेदभाव असो आमी केन्नाच चिंतना। जो गरजवंत येयला जेणे आमचे फुड्यान खंयची मागणी केला त्या मागणेक आमी सदांच फुडाकार घेवन आमची सगळ्यांनी एकमतान आमी आज पर्यंत केल्ले आसा आनी हेज्याय फुडें आमच्या मंडळाचो असो कार्य चालत उरचो ह्या देवा कडेन हांव सदांच मागतां। ह्या मंडळाक ह्या वर्साक आमचे कमिटी भितर आसा आमचो अध्यक्ष दीपक गांवकर, तो कामा निमित्त आज आमचे मदीं ना, हांगा तो कामाक गेल्लो आसा। तेन्ना सेक्रेटरी अजय फळदेसाय हो गेली कितलींशींच वर्सां ह्या मंडळाक कमिटीन आसूं नाल्यार नासूं पूण तो एक्टीव रोल घेवन ह्या मंडळा खातीर सदांच आपले कार्य चुकोवन दवरता। तसोच बाब ट्रेजरर आसा राजेश, हेणेय बी आपले परीन सगळे प्रयत्न केला ह्या मंडळा खातीर आपले टायम दिवपाक। बाकीचे वांगडे आसात बाब प्रमोद, बाब अजीत, तसो बाब अंजू, असे अनेक असे लोक आसात जे आपल्याला ह्या चवथीक जणू काय आपल्या धंदो, हे लोक सगळे धंदेकार लोक आपल्या धंदे सगळे विसरतात आनी ही आपली घरातली चवथ काय कितें त्या पद्दतीन ह्या गणेशोत्सवाच्या उत्सवाक आपले कार्य आपल्या पद्दतीन करतात। ह्या गणेशोत्सव मंडळान बरी अशी मदत ही सगळी लोकांक केल्ली आनी काणकोणकारांक खबर आसा आनी काणकोणच्या भायर लोकांक खबर आसा। जशी एक शिक्षणा बाबतींतय जाल्यार कोणाकय एक खंयची आतां गरज आसा ताका आमी गरजेचो हात सदांच दिल्लो आसा। कोणाल्या घरा खातीर खंयचोय प्रॉब्लम आसा, देवळाची जेन्ना खंय सुदारणा जाता, देवळाची खंय एक जिर्णोद्वार जाता तेन्ना आमच्या मंडळान सदांच सहकार्य केल्लें आसा। तेन्ना तितून भेदभाव आमी कसलोच दिना। शिक्षणाच्या बाबतींत जाल्यार सुद्दां आमी सगळे कडेन खंयच्या स्कुलान सुद्दां आमचें विचारलें खंयच्याय बाबाची गरज आसा त्या गरजे खातीर आमी सदांच हातभार लायतात। काणकोण म्युनिसिपालिटीच्या भितर 3 स्कूल आसात। मल्लिकार्जुन स्कूल हें सगळ्यांत जुनी स्कूल, तेन्ना नंतर कात्यायनी बानेश्वर स्कूल आसा, प्लस सेंट ट्रिजा स्कूल। ह्या मंडळान एक असो निर्णय घेतलो की आमी सगळे भुरग्यांक खातीर कितें तरी करचें म्हणून आमी आमचे परीन जो आर्थीक सहकार्य जाता जावं तेंचे खंयचेय प्रपोजल आसा त्या प्रपोजलाक आमी मान दिवन आमी तेमकां सहकार्य केल्लें आसा। मल्लिकार्जुनान स्कुलान जी 100 वर्सां मनयली तेन्ना
1 लाखाचो निधी दिल्लो. तसोच सेंट ट्रिजा स्कुलाक तेय स्कुलाक आमी 1 लाखाचो निधी दिलो. आमकां जी शक्य आसा ती गोश्ट आमी केला. आनी तशें कात्यायनी बानेश्वरा खातीर सुद्दां आमी एक शैक्षणीक संस्था जी फुडें बरें करून चलची, ताका एक बरी फॅसिलिटी मेळची ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी सदांच विचार आमचो केल्लो आसा. जशें आमच्या गेल्या वर्साक आमदारान काणकोणच्या आमदारान एक बरी एक गोश्ट एक सगळ्यां फुडें एक इतिहासच करून दवरलो आनी एक बरी मार्ग दाखयलो की गरजुवंतांक एक गरीब लोकांक जी घरां बांदून श्रमधामाच्या ह्या हेतूंतल्यान संकल्पनेंतल्यान जी घर बांदून दिवची असो एक तेणी आमच्या मंडळा फुड्यान एक प्रपोजल दवरलें. तेन्ना 15 घरांक आमी आमचे वतीन वेगवेगळ्यो ज्यो घर बांदून दिले म्हण जायना घरांक मागीर काही वस्तूची गरज आसता. त्यो वस्तू 20 घरांक आमी वस्तू ह्यो पावयल्ले आसात. जे कोणाक गरज आसली जे सोफा सेट म्हणा जावं टीव्ही म्हणा जावं फ्रीज म्हणा अशी वेगवेगळ्यो आमकां ज्यो शक्य आसा त्यो आमी आनी आमदाराच्या हातांतल्यानच आमी त्यो गेल्या वर्सा वितरण केल्ली आसा. अशी खंयचीय प्रपोजल आसल्यार आमी केन्ना नाय म्हणना. आनी आमच्या मंडळाची एक खासियत म्हणल्यार कशी आमचें मंडळ जरी तरी चड देखाव करना जालो जरी आमच्या खंयच्या मंडळा फुडें एक प्रपोजल आतां आज म्हळ्यार आमच्या मंडळा भितर आमच्या मेंबरालो केन्नाच कसलोच विरोध आसना. सदां बरें कार्य करचें. जशी आमी लॉटरीची कुपनां जी दवरता तेजो फाटलो आमचो हेतू असो आसना की मंडळा कडेन भरमसाट पयशे कडेन करचो असो आसना. ह्या वर्सा सुद्दां आमी जेमतेम 35 लाखाच्यो आमी 35 लाख रुपयाच्यो लॉटरी खूब डोनेशन दवरल्यो. तेतूंतल्यान आमी जवळ जवळ 29 ते 30 लाख रुपयाचे आमचे प्रायजस आसात आनी एक 5 लाख ते 4 लाखा भितर आमी गणेशोत्सव साजरो करतले अशें आमचें हें आसा. तेन्ना लोकांनी आमच्या कार्याक जे आमी इतलीं वर्सां जें कार्य केलां त्या कार्याक पूर्ण असो प्रतिसाद दिल्लो आसा अशें म्हणटा. कारण काणकोणकारांनी आमकां सहकार्य केलां. आमी गेल्या त्या वर्साक सर्तीच्यानी ह्या वर्सा एक 2000 सर्ती आमी सुबेज घातल्यो डोनेशन कुपन. तरी पूण 1.5 दिसाचो गणपतीचो विसर्जन जाता त्या दिसाकच आमच्यो सगळ्यो सर्त्यो काबार जाल्या. आतां आमकां कितलेशे लोक विचारता तुमचे डोनेशन कुपन काबार डोनेशन कुपन आमकां जाय आसलें जाल्यार पूण आमी ती एकदां आमी ज्या मंडळान ठरयलें तितले पुरतेच आमी कामाक वता. आनी हेजे फुडें अशें आमच्या ह्या मंडळा खंयच्यान बरें भरीव कार्य जावचें आनी काणकोण लोकांचो सदांच आमकां सहकार्य आसतलो आनी आसतलोय बी अशी आशा बाळगिता आनी देव बरें करूं म्हणटा.